गोंयान आमचो एक कॉमन मॅन जो आसा, सामान्य मनीस, तो कसो जगता तें सांगपाक सामकें अवघड जाल्लें आसा. कित्याक डिझल प्रायसीस वाडत आसा, पेट्रोल प्रायसीस वाडत आसा, गॅस प्रायसीस सामके चड वाडत आसा आनी गॅस मेळ्ळ्यार मेळ्ळो नाजाल्यार ना मेळ्ळो. आनी ह्या परिस्थितीन आतां लायटीची बिलांय खूबच वाडल्या अश्यो बातम्यो आयकूंक येता. आनी कांय लोक आतां चाळोवन पडल्या की इतलीं बिलां कशीं. आमी हें सांगत आयिल्ले जंय जंय स्मार्ट मिटर बसयल्या थंय बिलां आतां आनीक वाडल्या म्हणटा. स्मार्ट मिटर बसून तो स्मार्ट जावचे पयलींच बिलां वाडपाक लागलीं. कित्याक स्मार्ट जावचे पयलीं म्हणटा हांव, कित्याक आजून तो तितून तो सीम कार्ड काय चीप बसोवंक ना. जाल्यार फुडार कितें जातलो म्हाका खबर ना. हांव कांय म्हणिना. डिपार्टमेंटान जाता तितली ट्रान्सपरन्सी दाखोवची. लोकांक एक्झॅक्टली कितें बेनिफीट आसा ताचेर एक कितें तरी एड्युकेशनल कितें तरी करचें आनीक मागीरूच स्मार्ट मिटर बसोवपाचो प्रयत्न करचो. आमचे लिडर लोकांचे चिंतता काय कोणाचे चिंतता आमकां खबर ना. पूण ह्या मजगतीन एक असो लिडर दिसता आनी तो म्हणल्यार तामिळनाडूचो चीफ मिनिस्टर तालापती जोझफ विजय. हाणें हालींच्या दिसांनी एक पावल मारलें आनी तामिळनाडू भितर 20,000 करोड रुपयांचो जो टेंडर आशिल्लो, कितलो 20,000 crores वर्थ ऑफ स्मार्ट मिटर्स, जे प्रिपेड मिटर्स म्हणजे पयलीं पयशे भरपाचे आनी मागीर इलेक्ट्रिसिटी यूज करपाची, हो ताणें टेंडर रद्द केलो. ही बातमी आसा. कितें तरी लोकांचें चिंतून केलां ताणें, हें क्लियर सिद्ध जाता. तर आमचे लिडर केन्ना चिंततले लोकांचें, हो व्हडलो प्रश्न आमच्या मुखार आसा.